हेलो फ्रेंड, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर. हांव राम मनोहर लोहिया मैदान मडगांवां हांगासर आसा. आनी ते आतां हालीं तो रेनोवेट केला तेंच्यांनी, आनी तेच्या फाटल्यान आसा हांव, ज्या जाग्याचेर हे फातर दवरले. आनी हे फातर सादे फातर न्हू, हेचेर आमचे जे फ्रिडम फायटर्स आहा जेंच्यांनी आमकां लिबरेशन दिले, तेंची नांवां आहा हेचेर कितें. आनी हांगा लोक येता आनी मुत्तात ह्या फातरांचेर मुत्तात. हांवें प्रत्यक्ष म्हाज्या दोळ्यान पळयलां कितें. हांव मारगांव म्युनिसिपालिटी कडेन हंबल रिक्वेस्ट माझी की हे सगळे मेस जे आहा हे क्लीन करून ठेया. हेका आमच्या हो जो मैदान आहा न्हू, हेका एक हिस्टॉरिकल सिग्निफिकन्स आहा. हेका कितें असली बुरशेपणां करूं नाका आनी तेंकां मान दिया. तेंच्यांनी आमकां लिबरेट केले आनी आयज तेंच्या खातीर आमी हो स्वास घेता कितें. आरामशीर जे जगता न्हू ह्या लोकां खातीर, ह्या फातरांचेर जेंची नांवां आहात कितें. सो माझी हंबल रिक्वेस्ट मडगांव जी म्युनिसिपालिटी आहा आनी कन्सर्न कोण वॉर्ड काउन्सिलर आहा तेका हांव सांगूंक सोदतां, हेचेर मातशें एक्शन घे. आनी हे टॉयलेट हांगासरले काडून उडय कितें रे, हे टॉयलेट हांगासरले काडून उडय कित्याक सांग. हांगासर पळय हो फातर आता हेचेर मूत बीन पडटा मरे, मूत पडटा हेचेर कितें बरें न्हू हे. हांव म्युनिसिपालिटी कडेन रिक्वेस्ट करतां हे सगळे मेस क्लीन करा म्हणून. राम मनोहर लोहिया आमी मैदानाचेर आसा हांगासर कितें सादी गजाल न्हू ही. आनी ह्या जागेक जे म्हत्व आहा न्हू, ते म्हत्व आनी खंयसरूच ना गोंयान कितें. क्लीन करा नितळ हे आणि मुत्तात बी ताई बुरशेपणा बंद करा, फातर काढा हांगासरले. देव बरें करूं.